गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते गजानना।
गजाननाय। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमो भगवते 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 गजाननाय।
श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय। ॐ ह्रीं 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 श्रीं क्लीं नमो भगवते गजाननाय।
गजानन